नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. गोंयचे सुपूत आनी प्रतिभावंत दिग्दर्शक आदित्य सुहास जांबळे हांणी आर्टिकल 370 ह्या हिंदी चित्रपटा खातीर प्रतिश्ठीत फिल्मफेअराचो उत्कृश्ट दिग्दर्शक पुरस्कार मेळयला. आयज गोंयांत ICAI लोकसेवेंतल्या वांगड्यांच्या निवासी बसकेंत उलयतना प्रसार भारतीचे अध्यक्ष नवनीत कुमार सहगल हांणी भारताच्या अर्थवेवस्थेक संवसारभर नामना मेळटा अशें सांगलां. खेळां आनी युवा वेव्हार संचालनालयान राज्यांतल्या उच्च माध्यमीक आनी महाविद्यालयांतल्या विद्यार्थ्यांक विकसीत भारत बिल्डथॉन सर्तींत वांटो घेवपाचें आवाहन केलां. विकसीत भारत युवा संसद 2026 प्रस्नमाची सर्तींत 18 ते 25 वर्सां पिरायेच्या गोंयकार तरणाट्यांनी व्हडा संख्येन वांटेकार जावचे अशें गोंय खेळ आनी तरणाटे वेव्हार खात्यान मागलां. आतां पुराय खबरो. गोंयचे सुपूत आनी प्रतिभावंत दिग्दर्शक आदित्य सुहास जांबळे हांणी आर्टिकल 370 ह्या हिंदी चित्रपटा खातीर प्रतिश्ठीत फिल्मफेअराचो उत्कृश्ट दिग्दर्शक पुरस्कार मेळयला. आदित्य जांबळे हे फिल्मफेअर पुरस्कार जिखपी पयलेच गोंयकार थारले. अहमदाबादात 70व्या फिल्मफेअर पुरस्कार सुवाळ्याचें आयोजन केल्लें. ह्या कार्यावळी वेळार तांणी हो पुरस्कार अभिनेतो अक्षय कुमार हांचे कडल्यान स्विकारलो. तांकां 2 फावटी दिग्दर्शक, लेखक आनी अभिनेते म्हणून राष्ट्रीय पुरस्कार फावो जाला. 2016 वर्सा तांणी दिग्दर्शीत केल्ले आबा ऐकतय ना ह्या लघुपटा खातीर तांकां सर्वोत्कृश्ट दिग्दर्शक म्हणून राष्ट्रीय पुरस्कार मेळिल्लो. तांचो दुसरो लघुपट खरवस 2018 वर्सा सर्वोत्कृश्ट लघुपट म्हणून राष्ट्रीय पुरस्कार जैतिवंत थारलो. इफ्फी 2018 खरवस सिनेमाक इंडियन पॅनोरामा विभागांत ओपनिंग फिल्माचो मान मेळिल्लो. आयज गोंयांत ICAI लोकसेवेंतल्या वांगड्यांच्या निवासी बसकेंत उलयतना प्रसार भारतीचे अध्यक्ष नवनीत कुमार सहगल हांणी भारताच्या अर्थवेवस्थेक संवसारभर नामना मेळटा अशें सांगलें. भारत संवसारांतली एक व्हडली अर्थवेवस्था आसून सुमार 6.8 ते 7% बळिश्ट गतीन वाडत आसा अशें तांणी नदरेक हाडलें. हो दर हेर खंयच्याच व्हड अर्थवेवस्थे कडेन जुळना आनी भारता विशीं संवसारीक धारणा नेटान बदलत आसा आनी आतां परदेशांतले लोक आमच्या देशाक चड तोखणायेन आनी आदारान पळयता अशें तांणी मुखार सांगलें. विकसीत भारताची दृश्टी साकार करपाच्या चार्टर्ड अकाउंटंटांची भुमिका 2047 ह्या विशयाचेर ह्या वेळार तांणी भर दिलो. As a intelligent or say intelligentsia, we must also tell people what is happening in the country. You see, for the last 10 years, we are one of the largest economy which is growing at the fastest rate. We are growing at 6.8 to 7% in between. No economy in the world of this size is growing at that point. आकाशवाणी पणजी केंद्र कंत्राटी पद्दतीचेर खबरां वाचका खातीर अर्ज मागयता. पदवीधर कोंकणी भाशेचें पुराय गिन्यान तशेंच भाशांतर करपाचेर प्रभुत्व आसप गरजेचें. अर्ज पावपाची निमणी तारीख 20 ऑक्टोबर आसा. अदीक म्हायती खातीर आकाशवाणीच्या खबरां विभागा कडेन संपर्क सादचो. PM धनधान्य कृशी येवजण आनी मिशन फॉर आत्मनिर्भर इन पल्सान देशांतल्या लाखांनी शेतकारांच्या नशिबांत बदल घडोवन हाडटले अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. स्वावलंबन, ग्रामीण सशक्तीकरण, शेतकी नवनिर्माण हांचो नवो युग सुरू करपा खातीर ह्यो येवजण्यो तयार केल्यात अशें तांणी मुखार सांगलें. देशाचे शेतकी वेवस्थेन नेटान उदरगत आनी सुदारणा करपाची गरज तांणी उक्तायली. नवी दिल्लीत 42,000 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या जायत्या प्रकल्पांचें आनी येवजण्यांचें उक्तावण आनी बुन्याद घाल्या उपरांत प्रधानमंत्री एका मेळाव्याक मार्गदर्शन करताले. शेतकी उत्पादकता वाडोवप, पिका विविधताय आनी शाश्वत शेतकी पद्दत आपणावप आनी शिपणावळ सुविधा सुदारणप ह्या उद्देशान 24,000 कोटी रुपयांच्या खर्चान PM धनधान्य कृशी येवजण सुरू केल्या. 11,440 कोटी खर्च करून पल्सांतल्या आत्मनिर्भरतेचे मोहीम सुरू केल्या. दाळाची उत्पादकता पातळी वाडोवप आनी दाळाच्या लागवडी खाला आशिल्लो वाठार वाडोवप हो ताचो हेत आसा. देश की आत्मनिर्भरता के लिए, किसानों के कल्याण के लिए 2 महत्वपूर्ण नई योजनाओं की शुरुआत हो रही है. पहली प्रधानमंत्री धन धान्य कृषि योजना और दूसरी दलहन आत्मनिर्भरता मिशन. ये 2 योजनाएं भारत के करोड़ों किसानों का भाग्य बदलने का काम करेगी. इन योजनाओं पर भारत सरकार
करीब 35,000 करोड़ रुपए से ज्यादा खर्च करने वाली है। ह्यो खबरो तुम्ही आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं आयकतात. 22 सितंबर नवरात्रि के पहले दिन से मातृशक्ति के लिए उपहार पनीर, शैम्पू, साबुन, टूथपेस्ट, हेयर ऑयल जैसी रोजमर्रा की और किचन की दर्जनों चीजों पर प्री जीएसटी दौर में लगता था 27% तक टैक्स, वो अब केवल 5%. नवरात्रि से ही देश के करोड़ों परिवार की जो जरूरतें हैं वो और अधिक सस्ती मिलनी शुरू हो जाएगी. कम टैक्स, ज्यादा बचत. नेक्स्ट जेन जीएसटी. परतून एक फावट येवकार. विकसित भारता युवा संसद 2026 प्रस्नमाची सर्तीन 18 ते 25 वर्सां पिरायेच्या गोंयकार तरणाट्यांनी व्हडा संख्येन वांटेकार जावचे अशें गोंय खेळ आनी तरणाटे वेव्हार खात्यान मागलां. ह्या ऑनलायन क्विज सर्तीच्या मुळाव्या पावण्यार चडांत चड सर्तक तरणाट्यांनी वांटेकार जावन ह्या सर्तीन गोंयचें नांव पळजळीत करचें अशें आवाहन राष्ट्रीय सेवा योजना विभागान केलां. विकसित भारत 2047 खातीर फुडारपण, नागरी सहभाग आनी धोरणात्मक चर्चा तशेंच विद्यार्थ्यांक मुखेल राष्ट्रीय प्रस्नांचेर विचार करपाक सक्षम करप असो ह्या सर्तीचो मुखेल हेत आसा. जिल्लो, राज्य आनी राष्ट्रीय पावण्यार ही सर्त जातली. 29 सप्टेंबर 2025 सावन जिल्लो पावण्यार ह्या सर्तीक सुरवात जाल्या. खेळां आनी युवा वेव्हार संचालनालयान राज्यांतल्या उच्च माध्यमीक आनी महाविद्यालयांतल्या विद्यार्थ्यांक विकसित भारत बिल्डथॉन सर्तीन वांटो घेवपाचें आवाहन केलां. 6वी ते 12वी मेरेनच्या विद्यार्थ्यांक हे सर्तींत वांटो घेवंक मेळटा. ह्या सर्तींतल्यान विद्यार्थ्यांक विकसित भारत आनी वोकल फॉर लोकल आनी समृद्ध भारता खातीर संस्कृताय हे मध्यमवर्गी संकल्पनेचेर आपले विचार आनी सुचोवण्यो मांडच्यो पडटल्यो. विकसित भारत 2047चे सपन साकार करपा खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी विद्यार्थ्यांक केल्ल्या आव्हाना प्रमाण बिल्डथॉन सर्त घडोवन हाडल्या. विकसित भारत 2047चे सपन साकार करपा खातीर आपले सृजनशील सुचोवण्यो आनी येवजण्यो सादर करच्यो तशेंच चडांत चड विद्यार्थ्यांक हे सर्तींत वांटो घेवपाक प्राचार्य आनी मुख्याध्यापिकांनी विद्यार्थ्यांक तेंको दिवचो अशें खेळां खात्यान मागलां. समाज वावुरपी रामा काणकोणकर हांणी पयल्या दिल्ल्या जापेन खंयच्याच राजकारणाचो हल्ल्यांत हात आसा अशें म्हणूंक नाशिल्लें. मात तांणी आतां जापेन बदल केल्या. रामा आनी ताच्या कुटुंबियांक पुलीस सुरक्षा दिल्या अशी म्हायती उत्तर गोंय पुलीस अधीक्षक राहुल गुप्ता हांणी म्हायती दिली. ह्या विशीं तपासपाची म्हायती दिवपा खातीर पुलीस महासंचालक आलोक कुमार हांणी पत्रकार परिशदेन घेतली. ह्या वेळार अधीक्षक गुप्ता हांणी ही म्हायती दिली. उप अधीक्षक तशेंच तपास अधिकारी सुदेश नायक आनी निरीक्षक विजयकुमार चोडणेकारूय ह्या वेळार हाजीर आशिल्ले. रामा काणकोणकार हांचेर 18 सप्टेंबराक करंजाळे हांगा हल्लो जालो. हे विशीं पणजी पुलिसांनी गुन्यांव दाखल करून ह्या प्रकरणांत वांटो आशिल्लो संशयीत एन्थनी नादार, फ्रांसीस नादार, मिंगेल आरावाजो, मनीश हडफडकर, सुरेश नायक, फ्रांको डिकोस्टा आनी साईराज गोवेकर ह्या 7 दुबावितांक अटक केल्ली. जीएसटीची नवी सुदारणा गोंयचे अर्थवेवस्थेक खास करून शेतकार, पर्यटन खेळगडे आनी ल्हान वेवसायीक येवकाराची अंमलबजावणी आसा. सुदारीत संरचणे खाला पयलीं 12 ते 18% जीएसटी लागून काजूच्या उत्पादनाक आतां फकत 5% आसा, जाका लागून किरकोळ दर उणे करपाक मदत जाता. गोंयच्या पर्यटन क्षेत्रांत व्हड प्रमाणांत वाड जावपाची आसा. 18% वयल्यान 5% मेरेन स्थलांतरीत जाल्ल्या प्रसाधन सामग्री, मेजवानी आनी खावपाच्या पुरवण सारकिल्ल्या वस्तूंचेर दर सुमार 11% उणे जाल्या. गोंय वेधशाळेन उक्तायल्ल्या अदमासा प्रमाण आयज राज्यांत चडांत चड तापमान 32°C आनी उण्यांत उणें तापमान 25°C इतलें आसा. गोंय टेनिस बॉल क्रिकेट संघटनेन राष्ट्रीय सब ज्युनियर 17 वर्सां पिराये सकयल चले आनी चलयांचो टेनिस बॉल क्रिकेट सर्ती खातीर पंगड वेंचले. सर्त 14 ते 17 ऑक्टोबराक राजस्थानांतल्या दौसांत जातली. परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. गोंयचे सुपूत आनी प्रतिभावन दिग्दर्शक आदित्य सुहास जांबळे हांणी आर्टिकल 370 ह्या हिंदी चित्रपटा खातीर प्रतिश्ठीत फिल्मफेअराचो उत्कृश्ट दिग्दर्शक पुरस्कार मेळयलो. आयज गोंयांत ICAI लोकसेवेंतल्या वांगड्यांच्या निवासी बसकेन उलयतना प्रसार भारतीचे अध्यक्ष नवनीत कुमार सहगल हांणी भारताच्या अर्थवेवस्थेक संवसारभर नामना मेळटा अशें सांगलें.
खेळ आनी युवा वेव्हार संचालनालयान राज्यांतल्या उच्च माध्यमीक आनी महाविद्यालयांतल्या विद्यार्थ्यांक विकसीत भारत बिल्डथॉन सर्तींत वांटो घेवपाचें आवाहन केलां. विकसीत भारत युवा संसद 2026 प्रस्नमाची सर्तीन 18 ते 25 वर्सां पिरायेच्या गोंयकार तरणाट्यांनी व्हडा संख्येन वांटेकार जावचे अशें गोंय खेळ आनी तरणाटे वेव्हार खात्यान मागलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबऱ्यो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7:25 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.